बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 118 वाक्य 1 Psalm 118 verse 1. सर्वेस पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो ताचो मोग सासनाक बाळता. वैमोगाच्यानो ह्या आराधनाक आमी आयल्या वाजता सर्वेस पराक आमी अर्गां दिवया, कित्याक सासनाक बाळच्या मोगान तो आमकां दादोशी करता. ताचो विश्वासी मोग अनुभव करच्याक आमकां हो आदवेंताचो काळ दिला. कृपेचो काळ तो जावन आसा आनी ह्या आदवेंता काळार विशेश करून आमची जिणी सोम्याच्या येण्याक लक्ती जावन बरवशाची करूंक आपयता. तर व्हडा मोगान आनी गौरवान आमच्या सोम्याक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको A7 पेज 23. नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदाराक. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदाराक. हरसिताव बापा मोगाळा, वंदिताव जेसु दयाळा, वर्णिताव आत्म्या बळवंता, गाजयताव महिमा त्रिंदादा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. नमन तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेसु ख्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा.
नमस्कार महिमा सर्पद्वेधारा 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 हालेलुया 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 रगारी उगलाम तुका सुमिया जेसो आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका पठयता ओ नो दीस पळवून शेबाक तुवे आमका फोव केलाय दैवी कृपा आणि आशीर्वाद आमचेर वतून आमची जिणी पवित्र केलाय सर्व रीतीचे संरक्षण देऊन आमका बरो विषय दिलोय सर्व रीतीने आमची जिणी पवित्र करशाक आयच्या दिसा तुझे सरशीन आमका येवंक अवकाश दिलाय हालेलुया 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 सदांच आमची जिणी आणि भावार्थी जिविताचे बांधप खडपात असलेल्या भद्र बुन्यादीचेर बांधून हाडूंक प्रेरण दिलेल्या मोगाळा जेजो तुका आमी अर्गां दिताव आदवेंताच्या ह्या काळार तुझे हजेरपण बगूंक विशेष करून आमच्या जिणेंत बरवशाच्या वेसावच्याक तूं आमकां पावणें दिताय मोगळा सुमिया सदांच तुझे संवसारी मिसाव देवा बापाच्या कुशे प्रकार विणिल्लें स्पश्ट दिसून येता हर एक तुझ्या संवसारी मिसावा पैनाचेर काडलेले मेट बापाच्या कुशेक विरोध नातल्लें देखून तुझ्या जिविता पैनार हर एका ताळण्यांचेर सैतानाच्या विविध पदव्यांच्या बोलवण्याचेर खंयच्याच रितीची यशस्वी जावंक ना बगार देव कितें आशेता तें करून देवा बापाक काल जालोय सोमिया ही वर्ती देख आनी हे वर्ते लिसांव आमच्या जिवितांत फाटयलेल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिताव देखून सोमिया सर्व रितींनी सगळ्या सन्निवेशांनी तुझें जिवीत भद्र बुन्यादीचेर बांदून हाडिल्लें आसलें देवा बापाचो मोग कळमीत नासतना म्हज्या जिवितांत म्हजे बोवारी आसा म्हणली खात्री आनी त्या परिमीत मोगाद्वारी उमाळचें दयाळायचें आनी कणवळायचें जिवीत पेल्याक बरें करच्याक पेल्याक बुजवण पाठोवच्याक पेल्या थंय मोगाचो थारो दिवच्याक तुवें सारलें आनी हें जिवीत सोमिया आज अनुभव करच्याक तुज्या पांयां तळी आमी आयल्या विशेष करून आयच्या दिसा आमची जिणी तुका समर्पित आसतना तुझे बरींच भद्र खडपाचेर भद्र बुन्यादीचेर म्हजी जिणी बांदून हाडच्याक सर्व रितीच्या संवसारी बुलोवण्यांक लब्ध नासतना संवसारी संगतींक मेतेर करिनासतना संवसारी उणेपणान थावन तुजे थंय केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोवच्याक परिवर्तन हाडूंक म्हाका कृपा दी म्हूण हांव विनंती करता संवसाराच्या स्थापनेत हांव सर्वेस्परा बापान सर्व रितींचो आदार आपणे विंचलेल्या परजेक दिलेलो पोरण्या सोल्ल्यांत आमी नियाळटा जोमिया सबार पावटी अनउपकारी ती जाली विरोध उलोवंक लागली हर एक रितीचें अविधेयपण तांच्या जिवितांत परगट केलें सबार रितींनी कश्ट येताना अडचण येताना देवान कित्याक हांगासर हाडलां म्हणलें उतर ताणें आपल्या वोंटांनी उच्चारलें पूण असल्या सबार सन्निवेशांनी बापाचो मोग केदींच उणें जावंक ना बापाचें कलतेपण आनी बापाचें विश्वासीपण केदींच तांच्या जिवितांतावन पयस सरोंक ना
आपल्या उणेपणाक लागून आपल्या पातकांक लागून ती कश्टाली अडचलीं शिवाय देवा बापान खंयच्याच रितीन तांकां बाधक करूंक निर्मूक नातरले. तरी मोगाळा सुमिया हर एक रितीन तांच्या जिवितांत मोग परत जोडच्याक अवकाश दिले, परत तांची जिणी बरी करच्याक प्रेरणादायक करच्याक तांकां अवकाश दिले. थंयसर तांच्या जिवितांत बापाचें विश्वासीपण कितें आसा तें प्रगट जालें. त्या खातीर कीर्तनकार कीर्तन 118 वाक्य 13 आनी 14 Psalm 118 verses 13 and 14. ताणी म्हाका शेवटूंचे खातीर लोटलो पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पर म्हजें बोळ आनी म्हजें गीत, तो जावन आसलो म्हजो सोडवणदार. वैसुमिया हो अनुभव जोडच्याक आयच्या दिसा ह्या आराधनाक हांव आयला. निरंतरी आराधनांत वांटेली जावन म्हजो हर एक दीस प्रारंभ करता आसतना सभार म्हाका जिवितांत दडणीक शेवटूंचे, निराशी करचे, कंगाल करचे, जिणी आकांतूंक करचे सभार अनभोग सभार घडिता आनी हेरांच्यो मांडण्यो येतात. पूण तुवें दिल्लो आदार आनी हांवें तुजे संगी रावन जोडलेल्या बळान तुजो भरपूर आदार म्हाका जैते वंत करूंक सकला सुमिया. तें बळ निरंतरी जोडूंक हांव आशेतां. त्या बळान म्हजी जिणी बळवंत कर. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळटा आसतना तुजी कृपा निरंतरी म्हज्या जिवितांत आसा म्हणलें हांव मानून घेतां सुमिया. म्हाका तूं तुज्या मोगान बर, म्हाका तूं दैवीक सक्तेन बर आनी म्हजी जिणी सदांच ते मोगाचें प्रतिरूप जावन बापान दाखयल्लें उदारपण उमाळचें जिवीत जियोंक म्हाका कृपा दी. मोगाचें न्हू जायत्या रितींनी इस्रायल परजीच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण सुमियान आमच्याय जिवितांत केलां. तर ताका दिनवास पठोवन गावया गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संकोबी 54 पेज 64. तुजी बरेपणां कशी नियाळटलें हांव. तुझी बरेपणां कशी नियाळटल्या, तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतल्या. तुजी पदवी महिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार धन्या कशे बावुरतल्या. तुजी बरेपणां कशी नियाळटल्या, तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतल्या. तुजी पदवी महिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार धन्या कशे बावुरतल्या. सर्गानी संसार ही तुझी नवला,
गायता तुझी महिमा तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुझो अगणित मोल कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दनिया कशे बावोडतेल्या वाव तुझो सगळो आमकां जापासो ल्हान मनान आमच्या चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो ठाव घेवूंक नजो तूंच देवा आमच्या सदां काळ उरतलो तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुझो अगणित मोल कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दनिया कशे बावोडतेल्या तूं आमचो रस्ता आमी तुज्यो रस्ना तूं आमचो आराम आमी तुका आवडेता मोग तुजो सदांच करूंक आमी यत्रेकता सस्ना तुका भोगून लालेवन लालेता तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुझो अगणित मोल कसो म्हूण मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दनिया कशे बावोडतेल्या तुझे उपकार दनिया कशे बावोडतेल्या मत्तेव सुवांचेल अध्याय 7 वाक्य 20 आणि 1 मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 म्हाका सुमया सुमया म्हणून उलो मारतलो तो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगासोना बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो मोगोचेनो एक विशेष आपोवणे आनी समर्पणाचें जिवीत आपयन करूंक ह्या उतरांद्वारे सोमी आमकां आयच्या दिसा अवकाश दिता जिवितांत ती चिंतना आठवून सदांच बापाची खुशी करची जिणी आमची जावंक जाय म्हणलें तो स्पश्ट करता केवल म्हजें भक्तीपण म्हज्या वंटांची स्तुती जाल्यार
ते खंयच्याच फायद्याक पडना. जशें धाकटे रांदिल्लें वखद पोटाक वचून तें कार्यगत जाल्या शिवाय ताचो प्रभाव आनी ताचें बरेंपण साकोंक आमी सकना ओंगी, तशें आमचे जिणेंत हांवें कायदे पाळोवन म्हजें काम केलां, म्हजी जबाबदारी पाळल्या म्हणून वगो बसल्यार, म्हज्या कुशे प्रकार जियेल्यार हांव म्हजी जिणी विबाडतलो. देखून सोमी आमकां खरेपणी आमच्या भक्तीपणांनी आनी आमच्या जिविताच्या चालींत देवाची खुशी कार्यगत करूंक उलो दिता. खरी एक रितीन आमची जिणी कार्यगत जावन देवाक मानता तसली जावन बदलून शाक देवान आमकां हो आदवेंताचो काळ दिला. देवान आमकां ताचो मोग आमच्या काळजांनी वतोवन विशेश करून आमची जिणी उत्तीम जावच्याक ताचो आदार दिला. कीर्तनगरान जशें आपल्या हर एका सन्निवेशांनी सर्वेस्पराचो आदार आसा म्हणलो अनुभव उसारलो, तशेंच आमी आमच्या जिवितांत बापाची कुशी करचे प्रकार हे जिविता पयन मुखार समकून वरच्याक देव आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर जुवांव सुवांचेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 8 हातूंत सोमी आमकां अशें सांगता, कित्याक हांव सर्गींत हांव देवून आयलां म्हजी कुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची कुशी करूंक. सर्गींत हांव देवून आयलां म्हजी कुशी करूंक न्हय, म्हाका धाडलेल्याची कुशी करूंक. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, सोमयान आमकां हर एकल्याक मिसांव दिला. सोमयान आमकां हर एकल्याक जबाबदारी दिल्या. सोमयान आमकां हर एकल्याक हें क्रिस्ती भावाची जिविताचें पयन समकोवच्याक ताचो आदार दिला. त्या खातीर परत तो आदार आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें खात्री करच्याक ह्या आदवेंताच्या काळार बरवशाचें किर्ण जावन परत तो आमच्या जिवितांत येता. सबार पावटी आमी कंगाल जाल्या, सबार पावटी आमची योजना जारी पावनातल्या वेळार, जारी जायनातल्या वेळार, पोंताक पावनातल्या वेळार, यशस्वी आमी जोडिनातलेल्या वेळार सबार पावटी आमी सोमयात हांवन पयस सरोंक चिंतिल्ले आसा. इस्रायल परजेन सबार पावटी तसली चिंतना टापली, आटयली आनी जिवितांत सबार पावटी पाळ्ळी. पूण थंयसर तांकां खंयच्याच रितीचो बरवसो उदेवंक ना, खंयच्याच रितीचें बरेंपण जावंक ना, कित्याक बापाची कुशी ती न्हय आसली. देखून आज विशेश करून सोमयान आमकां ताचें प्रेरण, ताची देख दिल्या. ताणें कशें बापाची कुशी पाळ्ळी, बापाचो संतोष आपल्या जिवितांत अनुभव करून तो संतोष निरंतर जियोवच्याक, त्या संतोषान उमाळोवन येवच्याक आपली जिणी बापाक ताणें समर्पिली. तशेंच आमी बापाचो संतोष, बापाची ती खुशी आनी बापाची ती उमेद आमच्या जिवितांत आपणायचे जाल्यार बापाची खुशी आमी करीत जाय. बापा संगी आमी आमची जिणी एकवटाची करीत जाय. आनी त्या दाडा मात्र आमच्या जिवितांत हांव बापा थंय आसचो तो अपरिमीत संतोष आनी मोग आमच्या जिवितांत उमाळोन येतलो. आमच्या जिवितांत हांव पेल्याक लाभतलो. आमच्या जिवितांत हांव आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तो पावतलो. तर आयच्या दिसा हे आमचें जिवीत सोमयाक समर्पित आसतना विशेष करून सोमयाची स्तुती करता, सोमयाक आमी नांवाडटा, सोमयाक आमी वंदिता. त्या खातीर विशेष करून हे दिन वासण्याची गितां आमी गायता आसतना सोमयाक आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवया. सोमयान आमच्या जिवितांत जायत्यो बऱ्यो संगती केल्यात. सोमयान आमी अस्कत जाल्यार, आमी सबार पावटी ताचे तावन पयस सरल्यार ताणें आमकां केदेंच पयस करूंक ना. निरंतरी आपल्या मासा रक्तान सोमयान आमकां दोशी केला. सोमयान आमकां ताज्या हाजीरपणान ह्या आराधनाच्या वेळार आनी सगळ्या आमच्या दिसांनी हर एक दीस ताचो आदार मागता आसतना आमचें हर एक काम, आमचें हर एक योजन, आमी काडिल्लें हर एक मेट ताणें यशस्वीचें केलां. ताणें बरेंपण थंयसर पाटयलां.
थोड्या संगतींनी कश्ट आयल्यात, थोड्या संगतींनी पिडा शिडा उदेल्या, तरी थंयसर ताजो बळवंत हात आमकां आधार दिवन आसलो आनी हर एक रितीन आमची जिणी ताणें संतोशाची केली. त्या खातीर परत सोमयाच्या तयारायत होय दीस आमी करशीत आसतना विशेष करून आमच्या जिविताचें समर्पण करण गावया आमी गीत तुका हांव वंदिता, तुका हांव हरसिता, तुजो हांव मोग करता. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोय E8 पेज 112. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वर्सिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हरसिता, तुजो हांव मोग करता. तुझे मास रगत वाळो सोम्या म्हज्या कुडीच्या शिरा शिरांनी. तुझे मास रगत वाळो धन्या म्हज्या रक्ताच्या कणा कणांनी. मुझे तयाशी सर पीड़ा शिड़ा मुझे अस्कत काय मुझे वुणे पो. सोम्या म्हाका तूं गूण कर, सोम्या म्हाका तूं गूण कर, सोम्या म्हाका तूं गूण कर, सोम्या म्हाका तूं गूण कर. तुझ्या येण्या वरवी सोम्या जेजू तुझो मोग मुझे थंय भरो. तुझ्या येण्या वरवी धन्या जेजू तुझे परी भोगसूंक फावो. तुझ्या उतरा प्रकार मुझे जिवीत बरो. तुझे वाटेन चलो तुझे परी उलो. सोम्या म्हाका तूं फावो कर, सोम्या म्हाका तूं फावो कर, सोम्या म्हाका तूं फावो कर, सोम्या म्हाका तूं फावो कर. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हरसिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव हरसिता, तुजो हांव मोग करता. आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक सर्गां दितात. 75th बर्थडे बेनेडिक्टा फेर्नांडीस, 75th बर्थडे रेवरेंड फादर जेरोम डिसोजा एसचे. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता निशेलियम रोड्रिगस, 7th बर्थडे रिशेल डेसा, 25th बर्थडे ग्लेन फुर्टाडो. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता फ्लाविया कार्डोजा वकोला आनी 25th बर्थडे नियोमी मोंतेरो कामानी कुर्ला. 80th बर्थडे लिली सिक्वेरा. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता लिझी अनिता पिंटो, टियारा डिसोजा बेंगलोर. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासून आमची भाव भयणी देवाक अर्गां दितात. विल्मा फुर्टाडो मुल्की, संतोष डायस आनी कुटुंब बायंदोर, क्विनी गोन्साल्वीस आनी कुटुंब केम्मण. दैवी काकुळतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रोनाल्ड डिसोजा केम्मण,
देवाकर गणिता रिटा डिसोसा मुंबई, देवाकर गणिता जेराल्ड आणि सिसिलिया डिमेल्लो मोडबेळ्ळे. हे आमच्या भाऊ भयणी संगी आमच्यो इसबार दिनवासनेच्यो संगती आसात. देवान फावो केलेलें बरेपण आसा तें सगळें साक्रामेंतल्या जेजू मुखार समर्पिया आनी देवाक येरगां दिवया. जिवीत ह्या संवसारांत चमकत आसतना देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. USA पयन बऱ्या रितीन जावच्याक देवाचो आदार मागता. जुली सगळ्या याजक धार्मीक भावा भयणी पासत मागतात. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर. हाचे संगी ह्या म्हयन्यांत दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन दैवीक काम येयल्या पासत विशेश करून आमी मागता तांणी करची सेवा तांच्या जिवितांत तांच्या कुटुंबांत सर्व रितीने बरेपण पाठोवं दी म्हूण ह्या वक्ता आमी मागता आसतना डिसेंबराच्या 7 तारखेतावन 11 तारखे पर्यंत जावच्या कोंकणी रेतीरे पासत ती विशेष करून आमी मागया. सबार जाणांनी हांगासर येवन ह्या रेतीरेंत वांटो घेवच्याक आनी थंयसर आपल्या जिवितांत बरेपण जोडून जेजूच्या जल्माक तयाराय करच्याक तांकां मेळचो अवकाश गळसूंक देवूच तांकां आदार दिवं दी म्हूण विशेष करून ह्या वक्ता आमी मागया. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ बेनेडिक्टा डिसोजा अँड फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, सोल ऑफ मार्गरेट लोबो वागचोर, सोल ऑफ मार्था सिक्वेरा किन्निगोळी, सोल ऑफ विक्टर अँड अपोलिन संतोमायर, सोल ऑफ माउरिस अँड जसिंता डिसोजा, souls in purgatory by Bonnie de Silva, soul of Anthony Kevin Lobo, soul of Sister Benilde, soul of Francis Crasta, soul of Pauline de Sousa Valencia, soul of John Christopher Lynn Bangalore on his birth remembrance, soul of Evelyn Sequeira on her 100th birth remembrance, and soul of Richard L. Sequeira Kankanadi Mangalore, soul of Marceline Gilbert and Patrick Lobo Paldane, soul of Mornell Bridget and Salvador Crasta Paldane, soul of Florin Lobo and Joseph Lobo, soul of grandparents by Amit Crasta and family, soul of Celine De Costa, soul of Gratian Lobo, Stanley Lobo and William Lobo, soul of Joseph Wesley De Silva, souls in purgatory by Sylvia De Costa Kuwait. हे आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयच्या दिसा सोमयाचें सांगातपण जोडच्याक दिवी मोडया आनी साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव ग्रेस बेंगलोर तावन लास्ट इयर रिटेक आयिल्ली हांव हांगा. त्या दाडा म्हाका UTI प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी हांव मस्त वर्सां तावन मे बी मोर दॅन 30 years हांवें पळयनातलीं वखदां नात आनी वचनातले हॉस्पिटलांत. म्हाका इतलें हांव सफर जालां की हांव सदां न्हीद रडटलीं देवा कडेन कित्याक म्हाका अशें गी म्हणून. हर एक रिपोर्ट नॉर्मल, हर एक रिपोर्ट म्हाका नॉर्मल येतले. मंगळूरच्या व्हडल्या युरोलॉजिस्टा कडेन गेली हांव. ताजे कडेन वताना रिपोर्ट पुरे नॉर्मल आसा, कालें म्हणून कळना म्हणून. लास्ट इयर हांव हांगा येताना म्हाका मस्त हुशार नाशिल्लें, मस्त प्रॉब्लेम आशिल्ले. म्हाका हांव दुखेन सगळीं रडटलीं. मागीर जाल्यार हांवें वनिये कडेन सांगलें म्हज्या वेचे नाका वनिये म्हाका जायना म्हणून. जाल्यार म्हणाली ती पळय थंय गेल्या उपरांत जायना तर आमी फाटीं येया म्हणाली. डॉक्टर म्हणालो एडमीट जायचें म्हणून. मागीर म्हाका ड्रिप्स घालून म्हाका 2-3 इंजेक्शनां दिलीं. मागीर हांवें ती इंजेक्शनां काडून हांव हांगा आयली. हांगा येते सगळे रिट्रीट हांवें एटेंड केली. बट म्हाका प्रॉब्लेम आशिल्ले, हांव मस्त दुखेंत आशिल्ली. जाल्यार हांवें रिट्रीट एटेंड केली. म्हाका घरा येतेस हांव इतल्या बरी जाली की म्हाका गोत्तू ना कशी हांव तशें जाली म्हणून. आनी आज म्हणसर देवान म्हाका तें केदींच ती दूख दिवना आनी हांव बऱ्या तरान आसा. देवान म्हाका बरी भलायकी दिला. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसू, होगळाप जेसू, जय जय जेसू. More than 30 years I suffered.
सो आज म्हाका कांयच नासतना देवान म्हाका बरी भलायकी दिल्या. हांव देवा काळजांत हांव अर्गां दिता. Hallelujah. हांव स्टेला डिसोजा मूडबिद्दी ब्रिगेडीची. हांव रिट्रीक येता म्हूण सांगलां घरा हांवें. काल्या खातीर येता म्हूण कोणाकी सांगून हांव आयल्या खंयच्या अर्थाक म्हूण म्हाका आनी म्हज्या रचनारा मात्र गोत्तू. कोणा कडेन सांगून हांव रित्रीक येता म्हूण काल्याक सडनली भायर कित्याक हांव एक हार्ट पेशंट. हांव एकली खंय वचना. म्हाका फुड्डाचेय प्रॉब्लेम आसात. त्या देखून कित्याक अर्जंट म्हणल्यार कांय ना, हांव येता एकलें तिके म्हणल्यार ना मुलकी मस्त जाणां आसात म्हणून हांव धैर्यान आयल्या. 12 वर्सां पयलीं हांव आयल्या म्हज्या चेडवाक कडेन न्हू. फादर अब्रामाक ताजें ताका MBA करूंक आसलें तें BA येतलें. हांवें कशें मम्मी व्हडली कॉलेज म्हाका वचूंक जायना म्हणल्यार आमी रिट्रीक वचून ताका फादर अब्राम म्हणालो तूं BA ते काल्याक BA नाका तूं धैर्यान वच म्हणलें. तें MBA फर्स्ट क्लास आयलें MBA. Very good. Praise the Lord. Hallelujah. Hosanna. सैरिके खातीर मागतलें ताका देवान बरी सैरीक फावो केली. फादर मागीर परतून आमी आयल्या थँक्स म्हणून फादर अब्रामाक. फादर अब्राम मेळून म्हाका फादर अनिल आहलो. परतून भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागलें. ताका एक बरें भुरगें फावो केलें. Praise the Lord. Hallelujah. वर्सांचें नात आसा म्हाका. आतां स्पेशल रेतीरीक हांव आयल्या काल्याक म्हळ्यार म्हज्या दुयेच्या देरा खातीर. तो 3 पुटी घालपाक वचून फाटीं आयलो. 3 पुटीन ताका काम मेळोना. तो देदेस्पर जालो. सगळ्यांनी ताका सांगलें तूं काम मेळना, तूं काम करूंक तुका जायना, तुका आळसाय. चेरके भुरग्यांक तशें सांगतना मस्त फील जाता. कित्याक म्हळ्यार शेजारचे चेरके कामाक येतना तांकां मस्त फील जाता. म्हाका मस्त फील जातालें. ताच्या खातीर मागोवंक सुरू केलें. 3 पुटी आलें. म्हळें तूं BA नाका, तूं देवा कडेन माग. तो पालडकाचो 3 आराधनाचें चापला तूं वचून देवा कडेन सांग प्रॉब्लेम. मनशा कडेन सांगा नाका म्हळें. मनशा कडेन सांगून कांय फायदो ना, तूं देवा कडेन सांग. पूण तो मागण्यांत इल्लो फाटीं. ताका आमी मागचें, तो मागोवंक वचना. देव हांगा घरांत आसा, हांव घरांत मागणें करता. म्हळें तशें जायना, तुका देव घरांत येवन कांय दिवंक सोना. तूं तें वच खंडीत तुका मेळटलें. लास्ट तरी की ताणें वेचे टायमार हांवें सांगलें तूं आराधनाच्या चापलाक वचून वच म्हणून. तरी की ताका तें वचूंक जावना. आमी मागलें सगळ्यांनी. हांवें सांगलें जर तर तो घालपाक वचून ह्या वर्सा सेट जायत जाल्यार ह्या म्हयन्यांत लास्ट वचून ताणें 15 days जाले. काल ताका जॉब मेळ्ळा. काल Praise the Lord. राती. Hallelujah. अर्गां जेसू. होगलाब जेसू. जय जय तुमी जेसू. पातयेया ना पातयेया म्हज्या मोबायलान मेसेज येता. कोणाकी पळोवंक जाय. काल राती म्हाका मेसेज आयल्या म्हाका काम मेळना म्हणून हॉस्पिटलान. ताणें आशिल्लें तें ताका देवान काम फावो केलां. Praise you, Jesus. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. आनी कालच्या राती फादर म्हणालो हांगा गॅस्ट्रीक स्कीन एलर्जी म्हाका खंयचेंच फूड जायनातलें. हांव खंय मागणें जमती गेल्यार हांव कांय आपणना. हांव फंक्शनाक गेल्यार हांव नॉन वेज खायना, वेजीत. त्या देखून म्हाका एलर्जी पुरो आंगा पडटा. हांगा येवन हांवें काल मेळना तें केलां. हांवें खंयचें सोडूना. इवन बिस्कीट चकले हांव आपणना बेकरेचें. पूण हांगा पुरो केलां. म्हाका कांय जावना. म्हजे स्कीन कशें आसात तशेंच आसात. कांय प्रॉब्लेम म्हाका येवना. त्या देखून जो कोण आमकां रेतीर दिवंक आमकां देवान फावो केल्या फर्स्ट ऑफ आमी डेली आमच्या पवित्र सभेच्या हर विगारां खातीर मागया. आमी हर विगारां खातीर जो तुमी मागिल्लें मेळटा. काली देवा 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 म्हळ्यार मेळना. आमी विगारां खातीर स्पेशल मागया. ते आशिल्ल्यान आमी आसा. तांणी आमच्या खातीर मागचें, आमी तांच्या खातीर मागया. गीत नंबर ये 74 ये 17 आणि 4. सुम्या तुझे पहिले येणे नियाळ तुझ्या दुसऱ्या येण्यात मोगन त्रेका तुझे मन पूर्ण जीवन पण संभ्रम अर्गा बलिदान हे बदीन भेटता बापाचे कुशेक तू काल झालो मुनी सावन्या सोसांची येलो शुवार्ता मन लोका परगटले सर्गीचे हस्ताम का उघडले. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमये जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भवन आणि बहिणीनो ख्रिस्ताच्या मोगांत एकवटून
हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी हांगासर आसाव. विशेष करून सोमयान आमच्या जिवितांत दाखयलेलो मोग सदांच नियाळून भावार्थाची जिणी जियोवच्याक आनी त्या जिणये पळयणार बापाची कुशी करच्याक आज सोमी वांचलाच्या वाचपा मुखांत आमकां पावणे दिता. त्या खातीर निरंतरी सर्वेस्पराक गीत गावन ताची स्तुती वांकणून ह्या संवसारांत ताणें आमच्या जिवितांत दाखयलेलो मोग सदांच कार्यगत करूंक सोमी आमकां पळयता. सबार फावटी ह्या जिणये चिंतनांनी आनी कार्यांनी आमची जिणी जियोंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें मोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या आदाराक येवन तुझें बोळ दाखय आनी आमच्या पातकांनी आडावन धरलेली ती तुज्या मोगाची देणी आमकां वेगळी मेळाशी कर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतांत हें गीत गायतालीं. आमकां एक कोट्या शहर आसा, आमची राखण करूंक सर्वेस्परान दुर्ग आनी पागोर बांदल्यात. दारवटे उगडा, विश्वास सांबाळटा त्या प्रामाणीक राष्ट्राक भितर सरूंक दिया. ताचें मौन थीर आसा, तूं ताका शांती समाधान दिताय कित्याक तें तुजेर विश्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा कित्याक सर्वेस्पर एक ससनीक काडप. ऊंच दोंगराच्या माथ्यार रावतेल्यांक ताणें सकला उडयल्यात. उंचायेर आसलेलें शहर सकला पडाशें केलां. तो तें धरणी पर्यंत सकला हाडटा, तो तें धुळींत उडयता. पांयां तळा तें मस्ततलें, लादविकाचे पांय दुबळ्यांचीं पावलां ते मस्तितलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. सोम्याक दिन वाचुया कित्याक तो बरो. ताचो मोग ससनाक बळटा. मनशाचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राय कुंवारांचेर विश्वास दवरचे प्रास, सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. नितीचीं दारां म्हाका तुमी उगडा. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक अर्गां दितां. खरेंच हें सर्वेस्पराचें दार, हातल्यान भितर सरतले नितीवंत मात. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. तुवें म्हजी बोब आयकली आनी म्हाका बचाव केलोय देखून हांव तुका अर्गां दितां. श्लोक. सर्वेस्पराचे नांवी येता तो. तर सर्वेस्परा आमची चडवण कर, आमचें जिवीत सर्वेस्परा कर सुकेस्त. सदैव सोम्याचे नांवी येता तो. सर्वेस्पराच्या घरांत तावन आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्परूच आमचो देव, तोच आमचो उजवाड. श्लोक. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येता. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
सर्वेस्पोर अजून तुमकां मेळटा देखून ताका सोदा. तो अजून लागीं आसा देखून ताका उलो मारा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणा लागलो, म्हाका सोमया सोमया म्हणून उलो मारता तो हरी एकलो सर्गीच्या राज्यांत रिगासो ना. बगार जो कोण सर्गीच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गीच्या राज्यांत रिगतलो. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता तो आपलें घर खडपार बांदलेले एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवड चडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें कोसलोवन पडोवंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा परी. पावस वतलो, आवड चडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोवन पडलें, अशें सगळें सत्यानाश जालें. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनाने भयणीनो, आमी आयकलेली ध्वनी वाचपा विशेष करून आमच्या जिवितांत बापाची खुशी करच्याक आनी बापाच्या खुशे प्रकार आमी जियेल्ल्यांत सर्व रितींचे संरक्षण, सर्व रितींचो आदार आमकां लाभता म्हणलें हेच्या पयल्या वाचपा मुखांतर जेजू स्पश्ट करता. कठीण दग आसच्या ह्या काळार, विशेष करून दग चड जावन येता त्या वेळार एसी आमी रुमाक घालता. जर तर ती एसी ऑन केली, कितली दग आसूं दी, खंयच्याय रितीचो घाम आमच्या जिवांत हांवन येवं दी, ती एसी थंड करूंक शकता. थंयसर आपलो प्रभाव त्या दगींत थंयसर दाखोवंक शकता. तशेंच जर तर आमच्या जिवितांत देवाचो सांगात आसा, कसल्योय संगती आमचे बोवार येवं दी, आमच्या जिविताचेर प्रभाव घालूं दी, ते आमकां नाश करूंक शकच्यो नात म्हणलें आज सर्वेस्पर आमकां स्पश्ट करता. देखून निरंतरी ताची गितां गावन, ताची स्तुती वाखणून आनी ताच्या खुशे प्रकार आमी जियेल्ल्यांत सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत दोसकाय आसा म्हणलें सोमी स्पश्ट करता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष करून सोमयाक आमची जिणे समर्पिया. सोमयान आमकां येदोळ म्हणसर ताचो आदार दिला, ताची कृपा दिल्या, आमकां बळवंत केला आनी की मुखार तो बळवंत करतलो आनी ताचो आदार आमकां दितलो म्हणल्या भरवशान आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या काणिकेच्या वेळार आमी करया. गीत नंबर C14, C14. भेटैता बापा उंडोवाय तुका, दयेन तुगे काणीक आमची, तुका ती मानवोंदी. उंडोवायन हाडू तुजे मुखार येता, जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुच्या दाबा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. जय सगळ्यांचो. आमची काळजां उबारुया.
श्रेष्ठपाती बार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. आम्ही करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेत हांव तें तुवें बासयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गुट परगटोया. सुम्या जेजू आमी होवूंडो खाता आनी हे काल्सिंतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येस आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिया देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडों दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्यांत भितर आमचे म्हाका फोना येवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडंग सांबाळ. जेजू तू ये काळजा, तू ये पिडार करून तू ये. तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागी ये तू वेगी ये, लागी ये तू वेगी ये. सोम्या तुझे विणे रीते आमचे जिणे. आमच्या या जिविता तूच ते सर्गी देणे. उघडला दार कर तू बिडा, सामसोनी सोडवंदा. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ससनाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिलाय, आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत तीर वस्तू मध्ये आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां बाळतिल्या देण्याक लबदोंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हण आमी मागताव. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यान धन्या. अमृत आमच्या जिवाच्या. ये सोम्या आमच्या. देव तर बेगीन या भुंयतळा साल्वार करच्या. मनशा कुळा नासांव केली सोडी नाका. मोगळ पुता सोवे मोगवार मरी आशीर्वादी आमकां. भगवान पुरुषाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दिसपरांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.